देव बरो दीस दिवन आमकां मेस्तांक ह्या संवसारांत मनीस भागी जावंक आशेता. मनीस भागी जावंक आशेवन ह्या संवसाराच्या लोकांच्या दिश्टीन बरें करूंक पळयता आनी सगळें जोडटा. पूण देवाच्या दिश्टीन आमी भागी जाल्या ओंगी आमी ही उतरां आयकतार आमकां कळटा. कित्याक देवाच्या दिश्टीन भागी म्हणचें जेजू क्रिस्ता खातीर जिवन संवसार आमचो द्वेश करचेंच जेजू क्रिस्ताच्या दिश्टीन भागीपण जावन आसा. पूण मनशाच्या दिश्टीन हें एक दलदीरपणाचें जिवीत जावन आसा. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा, म्हज्या नांवा पासत तुमकां दगदणी, कश्ट भोगूंक मेळ्ळा जाल्यार तुमी भागी संतोष पावा, उडी मारा, कित्याक सर्गीच्या राजांत तुमकां यथेश्ट प्रतिफळ आसा. वै भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ता सांगता आमी जर मरून पुनर्जीवन जाल्या जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ता सांगता आसां जाल्यार खंडीत आमचें गमन सर्गींच्या विशयाचेर वता. आनी सर्गींच्या विशयाचेर मात्र आमी गमन दवरिचें म्हणून आज आमकां जेजू क्रिस्त उलो मारता. कित्याक खंयसर तुजें काळीज आसा, थंयसर तुजें दिर्वें आसा, थंयसर तुजें काळीज आसतलें. वय आमचें दिर्वें ह्या संवसारांत आमी पुंजोवंक वता जाल्यार खंडीत ह्या संवसाराच्या वंदवण्याक आमी बली जावन ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडलें जाल्यार खंडीत जावन देवाच्या दिश्टीन आमी नांव जोडूंक जायना. पूण जेजू क्रिस्ता सांगता देवा थंय आमी लिपून आसांव. वय जेजू क्रिस्ता थावन मात्र हें साध्य जालां. जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं मात्र जे देवाच्या दिश्टीन आमी भागी जाता. आज आमचें जिणी भागी जालां म्हणून आमी पळोवया आनी तवळ मात्र आमकां हर एका ह्या संवसाराच्या वंदवण्यात थावन आमकां विंगड जावंक जाता आनी देवाच्या महिमे खातीर आमकां जियोंक साध्य जाता. कित्याक आमची कूड जेजू क्रिस्तान मोलाक घेतल्या. ह्या कुडींतावन सकड व्यभिचार जावं पुरो, अपस्वार्थ जावं पुरो, थंयसर संवसाराची कुशालकाय आमी सांडून जियोंक आसा. ह्या कुडीक हेंच मस्त मोगाचें जाता. पूण हें न्हय बगर आमी जेजू क्रिस्ता बरी जावंक आपयलेलीं, जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक जोडलेलीं, जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन नितळ जाल्लेलीं, देवाच्या आत्म्याक आमी जोडलेलीं जावन आसांव. आमचो बरवसो जेजू क्रिस्त परत येता आनी आमकां ताच्या महिमेंत वांटेली करता. देखून आमी ह्या संवसारांत जेजूच्या महिमे खातीर जेजू क्रिस्ता सांगता जियोंक आसा. आमेन.